हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू गौरीज किचन. सो आयज आमी पळोवया आमच्या घरान कितें करता ते. सो आयज आमी करया सुंगटाचें हुमण सांगो घालून. तुमकां दाखयता हांव कितें कितें लागता तें. सो सुंगटाचें हुमण करतले जाल्यार सांगो जाय. ही मस्काचे सांगो हांवें अशी कट केला. कांदो जाय, सुकी मिरसांग जाय, सुकी कोथमीर जाय, आमटाण जाय, हळद जाय, सोय जाय आनी सुंगटां जाय. ओके. सो फ्रेंड्स, पोळे आमी येता ते कशें करया ते. सो आतां हांवें घेतला मातयेचें आयदन आनी आमी आतां गॅस ऑन करया. जशें गरम जालें म्हणटकीर आमी तेल घालतली. फ्रेंड्स, आमचें आयदन गरम जालें, सो आतां आमी तितून तेल घालतली. सो जशें तेल घातलें म्हणटकीर गरम जालें म्हणटकीर आमी तातूंत कांदो आनी सुंगटां फ्राय करया. सो आतां आमी कांदो घालया आनी सुंगटां घालया. सो फ्रेंड्स, पळयात हांवें सुंगटां घातली आनी फ्राय जाले. सो आतां आमी तातूंत घालया सांगो. सो ह्यो म्हज्यो मस्काच्यो सांगो हांव तातूंत घालता आनी त्यो शिजोवपाक दवरता. सो फ्रेंड्स, हे आमी सगळे मिक्सरान घालून ग्राइंड करया. सो फ्रेंड्स, हे आमचे ग्राइंड जाले, बारीक जाले मिरसांग. सो आमी हे आतां हे शिजोवपाक घातला तितून थोडे घालया. सो हे सगळे मिक्स जावन शिजतले. थोडेशे घालया हे शिजोपर्यंत. सो हे आमी मंद हेजेर मातशें फास्ट करून दवरया उजो आनी शिजोवया. आतां आमी शिजोवपाक दवरया. पळोवया आमचे खंय पावला ते. सो तुमी हे पळोवंक शकता. सो हे फ्रेंड्स, हे पळोवया, हे ऑलमोस्ट भरपूर गरम आसा कित्याक ते मातयेचें आयदन न्ही. सो हे आमचें शिजलां. सो आतां आमी हातूंत मीठ घालया. सो तुमकां टेस्टा प्रमाणे तुमी मीठ घालूंक शकता कितलें जाय तें. सो मातशें आमी मिक्स करया. सो पळय फ्रेंड्स, हे जालें आमचें आनी तुमी टेस्ट करून पळयात की मीठ कितलें कशें आसा तें. सो ही आमची सुंगटाचें हुमण सांगो घालून. पळयलां, वास पूण घमघमीत आयलो. सो पळया फ्रेंड्स, हे कुंडेन आमी सुंगटाचें हुमण केलां सांगो घालून. सो फ्रेंड्स, तुमकां हो म्हाजो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार सबस्क्रायब करा, शेअर करात आनी तुमी हे हुमण करून पळयात आनी म्हाका कमेंट करात आनी सांगात कशें जालां तें. सो देव बरो करूं. थँक्यू सो मच. बाय.